मॅडम SRची जी नांवां जायते लोकांची खूप कमी जाल्ली आसा सो ताचेर तुमकां कितें सांगपाक जाय? पळय SRची नांवां जेन्ना कंप्लीट कमी जाली हितून मरे खूब व्हडलो घोटाळो आसा. कितें केलां आमदारांनी खबर आसा आपल्या आपल्या ऑफिसांनी BLOक व्हरून दवरल्या बसयल्या आनी तांकां पळय कोणाची नांवां कट करपाक जाय ती वेवस्थीत कट केल्या आनी दुसऱ्या पार्टीच्या लोकांनी मरे तेजेर ध्यानूच दिवंक ना. कळ्ळें तुका? जाय तो म्हाका सांग, हांव 10 वर्सां बॉम्बे रावतां. बॉम्बे हांव 10 वर्सां रावतां, म्हाजें नांव हांगा आसा पूण हांगा कंटिन्यू पळय आसा तेजें नांव हांगा ना. म्हणजे अशा रितीन लोकांक केल्या. जो मेला पळय तेज्या फॅमिलीची नांवां सगळ्यांची दवरल्या आनी जो जितो आसा पळय तांकां सगळ्यांक काडून भायर. म्हणजे खंय तरी सरकारान ह्या लोकांक BLOक धरून जी कर्तुबां पळय केल्या आनी हेकाच लागून तुका खबर आसा वास्कोन आमच्या वास्कोची म्युनिसिपालिटी 20 आसलेली 25 केली. 25चे म्हाका इवन आमदारान एका सांगलेलें की आमी 2 वाडोवपाचे आसा अशें म्हणून. 2 वाडोवपाचे आसा जाल्यार एक्सटेन्शन जालें, चड जाले लोक आनी खरेंच लोक चड जाल्ले आसा. पूण कित्याक लागून ते घटयले गेले हो व्हडलो प्रश्न आसा. 25चे तुमी डायरेक्ट हाडटात आनी 21चेर दवरता म्हणटकूच अशें दिसता की खंय तरी हांकां परत जी आपली 6-7 हजार जे तेंचे स्वताचे जे आसा ते एक बरोबर भितर मागीर घालपाचे MP हेज्या एसेंब्लीच्या इलेक्शनाक तशी बी कर्तुबां करून दवरल्या काय म्हणून. कळ्ळें आसा? लोक घरान आसतना सुद्दां ते लोक थंय रावता. म्हाका सांग 2000ची नांवां म्हणून कट करता आमचा 2000 जर नांव ना कट करता. अरे तेज्या उपरांत तेंच्यांनी 2005 घातल्या तेंच्यांनी नांव इलेक्शन केला मागीर 10 केला अशें करून तेंच्यांनी 2-3 इलेक्शन केला ना तुजें नांव तेतून ना म्हटलं आनी कट केला. हे खंयचो कायदो? खरें कायद्यान मरे नांवां घटोवपाक जायना वाडोवपाक जाता पण हेंच्यांनी सगळीं घटयल्या ही कर्तुबां केल्या. सगळ्या आमदारांनी हांवें पळयल्या 2-3 आमदाराच्या ऑफिसांनी आमकां दिश्टी पडना अशें म्हणून न्हू आनी लोकांनी धाडल्या आमकां फोटो बिटो हे पळय आमदारी कर्तुबां करता म्हणून आपल्या ऑफिसान घेवन बसता BLO घेवन हें कट मार तें कट मार करून तें कट मारला. म्हाका सांग 25चे 21 म्हणजे लोक सगळे गायब जाले आनी लोक आसा कितें कचरो लोक आमचा आहा मरे गेले खंय. आनी एक दुसरी गजाल एक BLOच्या मुर्मुगांवचो आमदार पळय आसा तेजें नांव कोणी तरी एक कॉन्सिलरान कट करपाक मागलें तेतून तेजें नांव ना म्हणून तो थंय रावना म्हणून कट करपाक. तेन्ना तुमी बरो त्या BLOक बरो आडोवन दवरला आनी हरशी एक BLO खंय MPटीन कामाक घातलेलो. जेन्ना MPटी वाल्यान ताका मागलो की आमकां काम हांगा चड आसा ताका आमकां काम दिवचो तो BLOक नाका अशें म्हणून जर रिटर्न बरोवन धाडलेले सुद्दां ताका BLOक मुद्दम फोर्सान दवरला. आनी आतां सडनली पळयलें जाल्यार 4 का 5 BLOक कॅन्सल केला. म्हणजे तुमचो काम जालो वयस मेलो कित्याक त्या BLOक कॅन्सल केलो? अरे BLO घेवपाक तुमचे प्रायवेट भुरगे कितले तरी भुरगे बेकार आसा तांकां करा. जे सरकाराचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटान PWD खंयच्या ऑफिसांनी खंयच्या काम करता तांकां काडटा आनी BLO घालता. कित्याक हे भुरगे जे बेकार आसा तांकां कित्याक दिना? तांकां कित्याक म्हणजे एका हेजेर 2 कोणे मारता टिचरींग BLO घालपाचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट उदकाच्या डिपार्टमेंटान ज्या BLO घालपाचे MPटीन कामाक बिमाक आसल्या तांकां BLOन घालपाचे. म्हणजे सरकार कितें दाखोवंक जाता लाठी बी ना तुटे और साप भी मर जाए और लाठी बी ना तुटे असले करता. म्हणजे आपले वाचोवपाक तूं असले करता आनी त्या लोकांक मागीर तापोवंक मेळटा न्हू हे तूं हेका उडया तेका उडय अशें करून. आनी ते BLO कितें आसा गव्हर्मेंट सर्वंट असल्या कारणान MLA सांगता तशें काम करता. आतां आमी लास्ट टायमार एकदां सांगलेलें कितें म्हणून की प्रत्येक आमदारांनी 6-6, 5-5 हजार तेंच्यांनी एक्स्ट्रा नांवां घालून दवरलेली आहा. ही सहज एड करतले मरे एड करतले कितें आसा ते थोडे आनी हे थोडे म्हणून आमी जिखले आमी 7 फावटी जिखले 7 फावटी चेरार बसले हे झेत मारपाक आसा. म्हणजे हातून पासून घोटाळा व्हडलो घोटाळो. इलेक्शन कमिशन हे पळयना इलेक्शन कमिशनाक खबरूय ना आनी इलेक्शन कमिशन कोण गव्हर्मेंटूच न्हू गव्हर्मेंटाचें डिसिजन न्हू ताका आमचे हेड ऑफ द फॅमिली सांगता तशें तो करतलो ताका कित्याक पडला. म्हणजे सरकार लोकांचे दारी न्हू आतां लोक सरकाराचे दारी अशें जालें. सरकार लोकांच्या दारी म्हणटा पळय न्हू सरकार लोकांच्या दारी ना. लोक सरकाराच्या दारी खंय वचोंक जाय पांयां पडोंक जाय 10 फावटी जागोंक जाय आनी तुजें घालता रे मागीर अशें करून कशें दवरल्या तर तुमी. म्हाका सांग 2000 जर हांवें वोटींग करूंक ना म्हाजें इलेक्शन रोलार नांव हाडना तेज्या उपरांत हांवें नांव घातलां आनी 2-3 इलेक्शन हांवें केलां
जाल्यार माझे ऍड करपाक सोदी ना तुझे हे हाड तुझे ते हाड तुझे ते हाड तुझ्या बापायचे ना तुझ्या आवयचे ना हे कितें हो कसलो कायदो ह्या सियार हे पळय जाला सियार जाला पळय न्हू हेतून मरे व्हडलो घोटाळो आसा खंय तरी आज वास्कोन तुमी खंय खंय कमी केला तेन्ना वास्कोन 4 वाड कमी केले तुमी कित्याक खंयच्या हेतू लोक आसा असो सामको कुजबुजता आनी हांकां चार हे कमी करता म्हणजे कितें दाखोवंक सोदता हळूच MLAच्या इलेक्शनाक हांव कितें सांगता त्या सांगो हळूच MLAच्या इलेक्शनाक हे लोक वाडटले हेंची लोकांची सगळ्यांची नांवां घालता म्हणटले आतां म्युन्सिपाल्टीच्या इलेक्शनाक रावले ते आतां रावले ते कोण तरी कोर्टान वयतलो काय आनी आमकां एक्सटेंशन फुडें इलेक्शन फुडें धुकलूंक जाय लोकांक छडी मारपाक जाय लोकांक घेवंक जाय मुर्मगांवाचे 4-5 BLOक तशे त्रास केले अशे खंय खंय BLOक त्रास केल्या म्हणून कोण जाणा कित्याक BLOक त्रास करता तुमकां गरज आसले तुमी तांकां हाडून रातचे 12-1 सुद्दां तांकां व्हरोन तुमच्या ऑफिसांनी तुमी काम करता आनी आतां तुमकां ते नाका तांकां भायर मारलें भायर मारूंक नाका पण तुम्ही काम पळय करूंक तुमकां जाय तशें व्हरोन बसयतात आनी काम करतात पळय देवाचें हेका बिया पण सद्या आतां हांगा कितें जाता जायते गोंयान लोक भायले आसा आनी पळोवपाक अशें आयकूंक येताले फाटल्यान आनी हे BJPचे हितून राज्यान अरे ते हांगा वोट करता आनी भायरूय वचून वोट करता ते भायल्या कशें लोकांचीच नांवां उरल्या भायल्याच लोकांची नांवां उरल्या गोंयकारांची कोणाची नांवां ना म्हाका 10 फावटी म्हाज्या BLOक विचारचें पडटा बाबा म्हाजें नांव आसा मरे का गळयलें रे म्हाजें नांव अशें म्हणून म्हाका म्हजें इलेक्शनाचें पडूंक ना पूण खंय तरी कोणाक स्टॅम्प मारून कोणाक तरी वयर उखलपाक हें गरज आसता म्हणून इलेक्शन रोलार नांव आसप हें गरजेचें ह्यांचे भायल्या लोकांची तूं पळय आमचे लोक थोडे मारे क्रिश्चन भाव आसा आमचे ते सगळीं लंडनाक बिंडनाक गेल्या तेंच्यांनी ऑलरेडी कॅन्सल केल्या पण जे लोक गोंयान आसा त्या लोकांची तुमी ना तो ना हांगा तो ना आउट ऑफ स्टेशन ना तो ना अशें करून सादो BLO दारान भोंवूंकूच ना BLOचें काम कितें आमदाराच्या ऑफिसान बसून हे रेडी करपाचें जनगण आमदाराच्या ऑफिसान बसोन आमदाराक जाय तशें आमदार स्वता तेंचो नासलेलो ते बरयला म्हणून वायस चेअरपर्सनाक काडून वास्कोन तमाशा केला तो पळोवना अजून तेजे मिनिट्स बरयना आनी इल्ले गेले दवरला खरें म्हणून जाल्यार थंयसर एडमिनिस्ट्रेशनान बसोवपाक जाय आसलें DMAन तेंचेर एक्शन घेवपाक जाय आसलें तो DMA बी न्हिदला DMA पडोवंक ना कित्याक DMA शेवटी कोण सरकाराचोच बांदव न्हू असलें हें चल्लां हे सगळें मरे तुका सांगता इलेक्शनाचे आतां म्युन्सिपाल्टीचें इलेक्शन कशें जिखूंक जाय हेची सगळी तयारी आसा नांवां आपल्याक जाय ती सगळीं भायर मारल्या आनी गोंयकारांची चड भायर मारल्या भायल्या लोकांक चड आनी अचानक हांव परत आनी परत सांगता अचानक प्रत्येक हेतून आमदारकेतून 5-5, 6-6, 7-7 हजार नांवां कशी एड जातली ती पळय कित्याक हेंच्यांनी नाटक करून दवरला नमस्कार